Like, subscribe, and get notified. Villagers of Mayam on Sunday highlighted that the Vedanta Mining Company has neglected to compensate farmers who have been affected by the mining and coal transportation since 2013. They demanded that the company compensate the farmers on time, failing which they will protest. आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आमची जी घेतल्या ती विशय म्हणजे कॉम्पेन्सेशनाचो लुकसाण भरपाई जी मायनींग खातीर जाल्ली आसा त्या हो विशय आसा. विशय असो आसा की 2013सून आमकां जी लुकसाण भरपाई आसा जी वेदांता कंपनीन दिवपाक जी ती आजून आमकां दिवंक ना. त्या खातीर ही प्रेस आमी घेतलेली आसा. आमचो विशय कसो आसा जेन्ना 2007च्यान ही आमचो एक लढो चालू जाल्लो आनी आमकां तेन्नाच्यान हे आमचे जी शेतां जावं कुळागराची इन्स्पेक्शन जालें आनी तितून इन्स्पेक्शन अशें जालें की तेंची माती वचोन किंवा तेंची मायनींग एक्टिविटी स्टार्ट जाल्ल्या कारणान तेंची माती किंवा तेंची शॉर्टेजी खातीर लुकसाण जाली, शेतीची जाली आनी बागायतेची जाली आनी रिपोर्ट्स जाले आनी तेच्या आदाराचेर आमकां मामलेदारान ऑर्डरी बीन जाल्यो आनी लुकसाण भरपाई बीन मेळ्ळी. परत 13च्यान आमकां कितेंच लुकसाण भरपाई आमकां मेळोंक ना फुडें. तेन्ना आमी कंपनी कडेन बीन फाटीं कितें हें दिलें लेटर दिलें की आमची जी लुकसाण भरपाई आसा ती आमकां फुडली जी आसा ती बेगींतल्या बेगीन दिवची. तेच्या उपरांत तेंची एक आमच्या वांगडा मिटींग जाली म्हणून तेच्या फुडें तेंच्यांनी कितें इनिशिएटीव घेवंक ना. कितें कितें हो विशय तेंच्यांनी हे करून जेन्ना मायनींग जेन्ना फ्रेश आतां चालू जाल्ली तेन्ना सरकारान खंय तरी सांगलेलें की लोकल्सांक जाल्यार गांवच्या शेतकऱ्यांक विश्वासान घेवन चलतलें म्हणून. पूण आयज हे खंयच दिश्टी पडना. मेन प्रश्न कितें आसा हांगा शेतकारांचे भयंकर त्रास जाले. उदकूय ना, उदक आमचे सगळें शॉर्टेज जाल्लें आसा. कंपनीन आमच्या बरोबर मिटींग घेतली आनी कंपनीन 2-3 आमी पॉझिटीव मिटींग घेता म्हणून आमी कंपनी बरोबर बसले सुद्दां आनी कंपनी लास्ट मुमेंट कितें करता सगळें आयकून घेता आनी तो एक खंयचो तरी हायकोर्टाचें कितें तरी आसा म्हणून सांगतात आनी तें काडून दिता. आमचें म्हणणें कितें हायकोर्टान मॅटर आसा तें आसुनी मॅटर तें आमी पळयता आमचें चालूच आहा हायकोर्टाचें. पूण तुमी जो फाटलो जो जेन्ना तुमकां जाय न्हू तेन्ना तुमी पयशे घालतात सगळें करतात पूण जेन्ना परत घालचें पडटा तेन्ना तुमी हायकोर्टाक दाखयतात. त्या पेक्षा हांव कितें म्हणटा तुमचो आमचो जो प्रोसेस आहा तो चालू दवरा आनी बऱ्या भशेन दोनूय कामूय तुमचेंय जावनी आनी शेतकारांचे प्रश्न मोकळे जावनी. बाय बांगडे घे गो सा ताजे आहाय बरी उड्डामेती कोर. रोजालीन उड्डमेती सोड. इतले दीस जाले तुका खोकली कित्याक येता तें पयलीं सोद. 2 सुमनां तर जाल्या थांबतली ती आज नाल्यार फाल्यां. यमक बरें जुळां पूण तुजी खोकली बेश्टी काय टीबीची हें तुका कळ्ळां? योग्य वेळार निदान जाल्यार तुमी स्वताक आनी तुमच्या वांगड्याक टीबीच्या संसर्गापासून वाचोवंक शकतात. आतांच लागींच्या आरोग्य केंद्रार वचून तपासणी करून घेयात. जागरूक जावया, गोंय टीबी मुक्त करया. नानू यो न्ही खेळ म्हज्या वांगडा. येतो बाय. नानो धाकटी भुरग्यां टीबी जावपाची चड रिस्क आसता आनी ताका भुरग्यांगे टीबी म्हणटात. कित्याक बेश्टो दुबावान जियेता. टीबी टेस्ट कोन्न घे न्हू. अरे पूण खंय नानू आयज गोंयच्या सगल्या हेल्थ सेंटरांनी टीबी टेस्ट आहाय आनी तेवूय बीन फ्री. खरें? होय, जागृत जावया, गोंय टीबी मुक्त करया.